बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमुगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज प्राचीत काळाच्या दुसऱ्या हप्त्याचो शुक्रार, प्राचीत करचो दीस. तशेंच आज आमी जागतीक कविता दिवस, जागतीक डाऊन सिंड्रोम दीस आणि जागतिक रान संरक्षण दीस आचरण करता. फ्लुएसो सा निकोलस हासोय उडास आमी काडटा. तर आता आयच्या नियाळा खातीर आयच्या वांजेलाचेर आमचे मौन आमी कोंचोवया. Mateo प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजून प्रधान याजकांक आणि लोकांच्या मालगड्यांक सांगले, अनेक ओपार ऐका. एकलो भयंकर आसलो. ताणे एक दाखामळो लायलो. ताचे भोवती एक वय गेली. ताचे मदें दाका रोसाक एक गण्या फोंडू कोंडलो आणि पारो करूंक एक बुरूस बांदले. उपरांत मोळो ओकलाक गेणीक दिवन तो परगावाक गेलो. फळ विकच्या वेळ येतच गेणी भोवती फळाचो वांटो घेवच्याक आपल्या साकराक ताणें ओकला सरशीं धाडलें. पूण त्या ओकलांनी ताच्या साकराक धरलें आनी नेकल्याक तांणी सरसरी मार घाले. दुसऱ्याचो जीव काडलो आनी तिसऱ्याक पात्रायलो. परत्यान ताणें पयल्याच्या की प्रास चड हेर साकरांक धाडलें. पूण ओकलांनी तांकांय त्याच बरें चलयलें. शेवटी ताणें आपल्या पुताकच धाडलो. म्हज्या पुताक म्हणी तें मर्याद दितलें म्हणून ताणें चिंतलें. पूण पुताक पळयतच ते ओकलाचे एकामेका म्हणा लागले, अळे दायजाचो वारसदार येया, ताका आमी लगड काडया आनी ताचें दायज आमचें जातलें. अशें ताका तांणी धरलो, दाखामळांतल्यान भायर वण घालो आनी जिवेशी मारलो. तर दाखामळाचो धनी फाटी येतच त्या वक्लांच्याक कितें करीत म्हूण तुमी चिंतात? ते म्हणाले, त्या नश्ट्यांक तो लगड काडटलो आनी आपलो दाखामळो फावो त्या वेळार घेण फारीक करतल्यांक गेणीक दितलो. ताका जेजू म्हणलो, पवित्र पुस्तक ह्या परी बरोवन आसलें तुमी वाचलां. बांदप्यांनी उपकारना म्हणून सांडुल्लो फातरच जावंक पावलो मुल्या फातर. सर्वेस्पराचें काम हें आमच्या दोळ्यांक तें एक विचित्र. प्रधान याजक आनी फरिसेव ताचे ओपारी आयकल्या वेळार आपणा विशेंच तो उलयता म्हूण समजलें आनी ताका ते खैद करतात म्हणून लोक ताका एक प्रवादी मानतलो जाल्ल्यान लोकांची तांकां भिरांत आसली. देवाचें उतर हें वाकाणी तुका क्रिस्ता. कार्मेल प्रेरण आयकोनच्या भावां आनी भयणी, आज आमी एक सुबीत ओपार देवाच्या उतरा मारिफात आयकली. जेजू एक ओपार दिता. ह्या ओपारींत एकलो धनी आपलो दाखामळो गेणीक दिता आनी गेणीचें फळ वा घेण काडूंक म्हणून फाटी येतना ताच्या साकराक, ताच्या पुताक ते जिवेशी मारतात. ही एक ओपार सलवसांव चारित्रेंत घडिल्ल्या गणिताचो उडास जावन आसा. देव मनशां आपणाक सोडवून दिवच्या खातीर सबार रितीन तांचे कडेन उलयलो आनी तांकां मेळोवंक आशेलो. हेब्रेयांक बरयल्लें पत्र वळ 1 आनी 1 सांगता, आदिमागा देव मनशा कडेन सबार रितीन उलयलो. अक्रेक
आईन काळ येताना आपल्या पुता मुखार तो उलयलो म्हणून तो उलोवंक वा आमकां सोडवून दिवंक ताणें जायते प्रयत्न केले आनी साबार साकर ताणें धाडले ते जावन आसात प्रवादी. पूण सगळ्या परण्या सोल्ल्यांत प्रवाद्यांक खंय मान मेळोना. आखरेक ताचो एकलोच पूत जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयलो. जो आमचो एवंजेल आमी वाचताव. जेजू म्हणटा तो तांच्या लोकां मदें आयलो, ताच्याच लोकांनी ताका स्विकार केलो ना म्हणून. देवान केल्ली प्रयत्नां निर्फळ जाली तरी देवान मनशाक सोडून घालूना एक बडी प्रयत्न केले. आनी हे घडीत या ओपारींत आठापून आसा मनशाचे तिरस्कार आनी देवाचे प्रयत्न. आतां आमचें वास्तवीक जिवीत जाल्यार हिंस जावन आसा. देव दया दाखोवचो, देव मोगाळ. केन्नाय आमची पातकां वळखल्यार तो स्विकार करचो. पूण मनीस हेंत एडवांटेज काडून तो परतून तो पातकान सांपडटा, देवाक तिरस्कार कर म्हण देता. हाच्या पयलें वाचप उत्पत्ती ग्रंथांत आमकां जुजे आनी ताच्या भावाची काणी आमच्या मुखार दोळ्या मुखार दवरता. जुजे जाकोबाचो मोगाचो पूत तरी ताच्या भावाक ताका पळयल्यार जायनातलें. ताचे बरेंपण पळोवन आनी बापायचो आनी पुताचो मोग पळोवन ते मोसरान भरले. देखून बापायतावन ह्या पुताकच तांणी पयस केलें. पूण देवाची मांडावळ जुजेच्या जिवितांत विचित्र सरली. तो इजिप्तांत ताका विकलें, थंय जैलांत आसलो. थंय अपवाद काडून तो जैलाची शिक्षा अनुभव करतालो. तरी आखरेक एक व्हडलो कारबारी तो इजिप्तांत जालो. देवाची योजना मरिफांत आमी जियेल्या तर कश्ट वा सुखांत आमी एका शेवटाक पावतले. पूण देवाची योजन निरंतर आमी तिरस्कार केलो तर आमचें जिवीत कश्टान सांपडटलें. जेजून सांगल्या ओपारींत आखरेक घेणीदार तावन तो जागो ओण काडलो दनयान आनी कोण घेन दिता तांकां तो दिलो. देवान प्रयत्न केले निरंतर, पूण एक प्रयत्नाक एक फुल स्टॉप आसता. जेजूची काकूळत निरंतर, पूण ती काकूळत मीत मिरवल्ली वा न्याय नीत नातली म्हणून न्ही. देव काकूळदार बाप, पूण न्याय नीत करचो बापी. तो मोगाळ. गॉड इज मर्सीफुल एज वेल एज जड्ज. न्याय नीत नासली काकूळत केन्नाय कुरडी. Without justice, mercy is blind. देखून देवाच्या काकूळतीक न्याय नीत आसा. ह्या संवसारांत आमच्या जिवितांत आमकां केन्नाय अवकाश आसा देवा थंय फाटी सरोंक, आमची बातकां वळखोवंक, आमचे जिवान परिवर्तन करूंक, प्राजीत करूंक, सुटावे कुमसार जावंक, आमची सूख वळखोवन बरें जिवीत जिवंक. पूण हे अवकाश मुक्त जाले उपरांत आमची झडती जातली. त्या झडतीच्या वेळार देव काकूळदार बाप मात न्हय, ही विल बी अ जड्ज. तो न्याय नीत करत जातलो. ताच्या सिंहासनार बसून तो न्याय नीत करतलो. तेन्ना थंय काकूळत आसची ना. थंय तुवें केल्ल्या बऱ्या कामाक इनाम आनी आमी केल्ल्या वायट कामाक शिक्षा.
हे मात्र न्यायनीत एकलो न्यायाधीश वा न्यायनीत करूंक शकता. देखून आमी आमकां बरें करूंक अवकाश खंयच्यान पुरो येता ते उपयोग करया. देवान साबार सक्रांक ताच्या पुतांक आखरेक तोसायलो. तशेंच आमच्या जिवितांत जायते बडी जायते अवकाश बऱ्याक आमकां प्रेरण करतात. एक ल्हानसो बरो बूक हांवें वाचलो तर जायते बटी ह्या बुकाचें ताचें बरेंपण म्हाका जागयता. म्हज्या काळजांत असो देवाचो ताळो हाका म्हणटा आमी अंतस्करण तो म्हाका जागयता. देवाचें उतर आमकां जागयता. आमी करचें मागणें सता नितीची वाट आमकां दाखयता. हे सगळे साकोरूच देवाचे. पूण त्या साकरांक आमी खाण दिवचय आनी ताच्या प्रमाणे जियोंक ह्या प्राजीत काळार विशेष रितीन आमी प्रयत्न करया. मोगच्या भावनांनी भयणीनो, तुमचे दोळे तुमी दपा. आमची काळजां आमी सोम्याक उबारून मोगळा बापा ह्या प्राजीत काळार आमचे आदले जिवीत सांडून शुभ अर्थाच्या वाटेन आमकां चलोवंक आमकां तुजें प्रेरण दी. मेटनोया नीज बदलावण, नीज रुपांतर आमच्या जिवितांत यशस्वी कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भोवन निबडीनो, आयचें किर्तन 105 105 आनी हांगासर पोरन्या तेस्तमेंताच्या झुजेची काणी आमकां आयकूंक मेळटा. देवाक प्रामाणीक आनी विश्वासी रावल्लो झुजे सर्व कश्टांचेर जैत व्हरता आनी आखरेक जैत येवन जाता. असली तिरासण आनी बद्धता आमचे तें आसत्याक आदार मागून ही किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्परान केल्ल्या असर्यांचो उगडास करा. सर्वेस्परान केल्ल्या असर्यांचो उगडास करा. उपरांत सर्वेस्परान कानान गांवांत एक दुकोळ धाडलो. तांचें उदर पोशणच ताणें काडून सोडलें. तांचे फुडें एका मनशाक ताणें धाडलो. गुलाम करून विकलोलो झुजे तो. सर्वेस्परान केल्ल्या असर्यांचो उगडास करा. ताचे पांय तांणी सांकलींनी बांदले. ताची गुमटी सरळांक अर्दिली. ताणें सांगून दिल्लें गडासर सर्वेस्पराचें उतर सत जायसर तो कश्टलो. सर्वेस्परान केल्ल्या असर्यांचो उगडास करा. तेन्ना रायान ताका बंदेंतलो काडूंक लायलो. लोकापातीन ताका सुटका दिली. आपल्या घराचो ताका कारबारी केलो. आपले आस्तीचेर ताका अधिकार दिलो. सर्वेस्परान केल्ल्या असर्यांचो उगडास करा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. आज शुक्रार बाळूक जेजूचें पुणशेत बेकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर सांजेच्या 5:30 वरार कुर्साची वाट आसा. त्या उपरांत मीस आसा. तुमकां मोगाचो स्वागत. त्या सांगता जुनाच्या 2 तारखेतावन 19 तारखेपर्यंत सुमार 17 डेज 17 दिसांचे युरोपाच्या पवित्र जाग्यांक एक यात्रेक पॉयंट आसा. रोमाक, पादवाक, आसिसीक, स्पेनाक, स्वित्झर्लंडाक, मागीर पोलंडाक, फातिमा, लूट्सू, स्पेन असल्या पवित्र जाग्यांक ह्या जुबलेवाच्या वर्सा एक अपूर्व अवकाश यात्रेक पॉयंट करून आत्मीक अनुभव जोडच्याक तशेंच ह्या पवित्र दारा मुखांतर भितर सरच्याक होली डोर म्हणून जे कितें जुबलेवाचें वर्स परगट करता आसतना उक्तायलें ताचे भितरल्यान सरूंकी एक वर्तो अवकाश. एका टिकेटी फाटल्यान 3,35,000 जातात. 3,35,000 एकल्याक सर्व कर्ज तांदून आटापता. तुमी म्हाका संपर्क करियेत 948122
63229 9481263229 हांव फादर स्टीवन पिरेरा ह्या नंबराक तुम्ही कॉन्टॅक्ट करचे. आणि आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आम्ही मोगान उडास करता. प्रत्येक जावन फादर जॉय फ्रांसिस, सिस्टर एस्टेरा दोगाई कर्मिलेत, किंबर्ली मारिया डिक्रूज दुबई कॅनडा तावन, एन्सिल जस्टिन फर्नांडीस बॅरिन तावन जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. देवादीन फ्रांसिस्का रोजारियो वालेन्शिया मंगळूर तावन, नेल्ली डिसोजा कार्कळा उडुपी तावन, विक्टर मार्टिस लेडी हिल मंगळूर तावन, मीना मिनेजस उडुपी तावन हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. पयले परत मेळया. मोग आसूं.